आतां प्रस्न येता की इतले आंबे म्हजे कडेन 23 आंबे आतां ह्या ट्रेन आसात प्लास्टीकचे, जाल्यार परफेक्ट आंबो म्हणटा तो कसो सोदून काडपाचो. जाल्यार एक तुमकां दाखयता हांव हांगा, परफेक्ट मानकुराद आंबो तुमी पळयात. देठ हांगा खंयच हो काळो भाग जावंक ना. हे थोडे ठिपके पडल्यात, पूण ते आतां पडटात ते हवामानाक लागून. मागीर हो ताजी बोंबली पळय, ताका बोंबली म्हणटात. हो नॉच कसो आसा तो. हांगाच्यानूच खरें म्हणजे ते किल्लता ती बाटी आसा, ती बाटी अशी आसता आनी त्या बाटयेंतल्यान हांगा अंकूर भायर सरता, म्हणून हाका बोंबली म्हणटात. प्रत्येक फ्रुटाक एक बोंबली अशी आसूंकूच जाय. ही बोंबली आंब्याची ही पळयात, सारकी हांगा तुमकां जाणवता ही बोंबली. हो हांगा बोंबलेच्या भशेन भाग आसा तो. तर ती चड टोकदारी आसूंक जायना बोंबली. आनी मागीर ताका थोडो क्लोरोफिलस मटेरियल म्हणजे ग्रीन मटेरियल आसा फोटोसिंथेटीक, तो असो उरला ताका. तोय आंबो सामको पिकूंक ना म्हणून कळटा, पूण बाकीचो ताजो रंग रूप जें आसा आंब्याचें, तें मानकुराद आंब्याच्याच क्वॉलिटीचें आसा. आनी ताका ही अशी तुमकां ताजेर ऑर्नामेंटेशन दिसता तेंय बी ठिपके बी ते टिपिकल मानकुराद आंब्याच्याच हाजेर सालीचेर आसतात ते. म्हणजे सालीची परीक्षा करतलो जाल्यार हो खरो ताजो कोर आसा तो बेमकुराद बी थोडे ते ऑरेंज कलरचे असतात, थोडे ते गोल्डन हे आसता, पूण हातून 40% तरी हाजो गोल्डन तरेचो हाजो हें आसा. तुमी पळयात हांगा. हांव जे ह्या सगळे 23 आंब्याचे कलर एनालिसीस करपाचो आसा. डिजिटल कलर एनालिसीस करून ताजे बार कोडिंग करपाचो आसा हांव हे सगळ्या आंब्याचे, 24 आंब्याचे, 23 आंब्याचे. आनी ताजो रिसर्च पेपरूय बरोवपाचो आसा हांव. पूण हो परफेक्ट अशे तरेचो मानकुराद आंबो असो आसता, ताजो शेप असो आसता. पळयात आंब्याचो शेप कितलो सारको आमी ड्रॉइंग बी काडटाले तसो. हो एका वाटेच्यान, हो दुसऱ्या वाटेच्यान, आनी ताजो शेप पळयात. हो सारको नॉर्मल शेप, हेल्दी शेप, परफेक्ट शेप आसा असो, हातान हार्ट शेप कसो. हो मानकुराद खरो आंबो. हो ताजो रंग आनी हो ताजो आकार. आनी हें मातसो असो म्हणजे तुमकां मेणकट कसो दिसता, ताका एक लेयर आसता. तर एपिडर्मिस म्हणटात आमी हाका. सालीक एपिडर्मिस भायलो भाग जो आसा तो असो बरो सुळसुळीत आनी बरो तो असो लागपाक जाय. ताका टेक्स्चर म्हणटात आंब्याचें ते. तो खरबरीत बी लागूंक जायना, तो सुळसुळीतूच कसो लागूंक जाय, मेणकट कसो लागूंक जाय, तोच आंब्याचो एक गुणधर्म आसता. म्हणजे म्हज्या हातान आसा तो कोणेच तुमकां दाखोवंक नासतलो, खंयच्याच हातून डेमॉन्स्ट्रेशन केल्लें कोणें दाखोवंक ना. ते डॉक्टर नंदकुमार कामत हे सायंटिस्टान आज तुमकां हें सारकें दोळ्या पर्यंत तुमच्या हाडून पावयलां. ते तुमी पळयात. हो परफेक्ट मानकुराद गोंयचो व्हडलो आंबो जो आसा तो डॉक्टर नंदकुमार कामत हांणी तुमकां पयल्या खेप एक व्हिडियोचेर दाखयल्लो आसा. हें आनी कोणाक तशें जमपा सारकें ना, इतल्या बारकायेन, इतल्या डिटेलान हे आंब्याची म्हायती दिवपी तुमकां. आतां हाजें वजनूय तुमकां जाय जाल्यार काडपाक जाता. म्हजे कडेन डिजिटल बॅलन्स बी आसा. हाजे पयलीं हांवें तें काडिल्लें आसा वजन, आनी आतांय बी तें वजन हांव काडूंक शकता म्हज्या डिजिटल बॅलन्सान. आतां म्हाका संशोधन करपाचें आसा हे व्हिडियो काडून जातकीच. आनी मागीर ह्या सगळ्या हाजें हांव रेकॉर्डिंग करतलो, आंब्याच्या कलराचें आसा तें. आनी तातूंतल्यान एक स्टँडर्डायजेशन करून हांव मानकुराद आंब्याचें एक डेफिनिशन तयार करतलो स्टँडर्डायजेशना खातीर. कित्याक हांवें कॉन्ट्रिब्युशन दिल्लें आसा गोवा स्टेट सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी कावन्सिलाक. गोवा स्टेट कावन्सील फॉर सायन्स टॅक्नॉलॉजी आसा, तेजे उदय परब आसा. तांकां सगळी इन्फॉर्मेशन आमी दिल्ली आसा GI रजिस्ट्रेशन करपाक मानकुराद आंब्याचें. म्हणटकीच खूब डिटेलान हातून वचपाक जाता. पूण हो तुमी आतां खंय जर हाजे फुडें मानकुराद आंबो घेतलो जाल्यार हो तुमी व्हिडियो पळोवचो, लक्षान दवरचो कितें लक्षणां आसात ती मानकुराद आंब्याची. शेप इम्पॉर्टंट, बोंबली ल्हान, बोंबली मातशी ग्रीनीश अशा तरेची, ग्रीनीश कोर. मागीर ताजो रंग आसा तो असो चडसो ताजो भांगरा कोराचो असो आसपाक जाय, सामकोच नारिंगी आसूंक जायना. हो पळयात कितलो तुमकां, हो हळडुवो न्ही, हो गोल्डन कलर आसा हो. तर हो तुमी जर सगळो जर हें आसा ताजो तो आकार बी लक्षान दवरत जाल्यार बाजारांत तुमकां बऱ्या जातीचो मानकुराद घेवपाक कांयच अडचण येवपाची ना. आनीकय दुसरीं फळां ताका कुशीक लागीं परफेक्ट मानकुरादाच्याच भशेन हांव सांगूंक शकता की आनीकय आसात. आतां होय बी परफेक्ट मानकुराद आसा. हो खूब आवडलो म्हाका. ताजो कलर इतलो युनिफॉर्म आसा की हो पेडिग्रीडच मानकुराद आंबो म्हणून कळटा तुमकां. पळयात, वयल्यान पळयात, सकयल्यान पळयात, कितलो परफेक्ट आंबो आसात तो पळयात तुमी. आनी हो तुमकां दामून हें केल्यारूय कळटा की हो भुसभुशीत ना बी म्हणून, सामको फर्म अशा तरेचो आसा. पळयात,
हांव म्हणचो ना हो सॅक्सी आंबो बी आसा म्हणून कोणाचे तकलेन तशे विचार येवंक शकतात, पूण हो आंबो खरोच तुमकां दाखयता की कला शिल्पकला सगळ्या हातूंत कोणें मानकुराद आंब्याचो विचार करूंक ना जाल्यार तांणी करूंक जाय की इतलो परफेक्ट हार्ट शेप्ड हो आंबो आसा पळय कसो म्हज्या हातान हो सुंदर पैकी बसला तो आंबो. हो गोंयचो मानकुराद आंबो, हो गोंयचो स्वाभिमान, हो गोंयचो अभिमान, हे गोंयचें सत्व आनी गोंयची आंब्याची अस्मिताय ही अशी तुमच्या मुखार हांवें हांगा हाडिल्ली आसा आयज. खावपाक धांवनासतना आनी कोणी जाल्यार आपल्याक आंबे दिल्या म्हळ्यार पयलीं धांवपाचो बेगीन बेगीन सुरी घेवन कट करून उश्टायत बसपाचो. हांवें तशें करूंक ना हें लक्षांत घेयात. हांव एक असो शास्त्रज्ञ आसा की जो ज्ञानाक पयलीं म्हत्व दिता आनीक शिक्षणाक पयलीं म्हत्व दिता आनीक प्रत्येक गजालीन हांव तें ज्ञान सोदपाचो प्रयत्न करतां. हे व्हिडिओ पळयतल्यांच्या लक्षांत आतां मेरेन आयलां आसतलें.